सोबीत सुंदर जोडपे होगान या माचयेक वयर काडटा आपलो तेंको दिता आनी तांकां तेंको दिता ताजो पूत बेंजर टेक्निकल हितून तर तो सारकोच हायेस्ट हा आनी तेच भाशेन होडेकार रोल करता तेच भाशेन तांचो दुसरो पूत ब्रायड ही फामिलींतली नाजूकायेन आनी सुवातीक ताळ्यान तांकां तुम्ही तांच्या ताळ्याक वाकणात आनी तांकां येवकार दियात वा पीटर रोशन आम्ही मोठे लांबून थोड्या दोघा Sapulo ko pagi sore sina, zapu kaya toy wa. Kisah orang tolu kan zaga lina kaya, wadah kau yang cendera duka, wadah ni kapa, wadah kau yang cendera duka, wadah ni kapa. Bagai raja kaya cendera, tak salah mata. Tane kaya ni kata ara, ay kidili cuciwa kata. Wadah kau ni lona masih leson, kau ni kota. Lona tahu bisti dua narun, tak sama aku kota. Lona tahu bisti dua narun, tak sama aku kota. So que este voy a pagato, como ya tú quieres. Oye kata to, makan surifa. Kata, mutara, ape kudi kata lo mal. Palka cera kan po marun, mutara kata. Palka cera kan po marun, mutara kata. Kata tode dia lista chimi mi kota. Tane kaya ni kata ara, olle jata dia munda. Oye ta cera kata mudana, or kata. Ye masih no sama to kara, otma kota. Tode dia lista chimi mi kota. Tane kaya ni kata ara, olle jata dia munda. Oye ta cera kata mudana, or kata. Ye masih no sama to kara, otma kota. Ye masih no sama to kara, otma kota. मोगाच्यानो तुमकां खबर आसतली लोना नायटिंगेल ऑफ गोवा आनी आमच्या गोंयकारांक आनी गोंयच्या माचयेक नांव हाडना ते कांतारांतल्यान आमकां धाची शिकयता आयज पासून ताची कांतारां चलता पूण थोडे कॉमेडियन ताची कॉमेडी करतात लोना भाशेन न्हेसोन आनी कांतार म्हणटाना विस्तीर वयर काडटात हे भाशेन लोनांक अपमान करतात लोनान केन्नाच कांतार म्हणटाना विस्तीर वयर काडलेलो तेच परी एम बॉयर कोंकणी पालकाचो जादूगार म्हणटात जादूगार खरो ताणें कांतारां म्हणून सगल्या लोकांक जादू शिकयल्यात तो पालकार येयल्यारूच लोक ताका ताळयो मारतालो सुण्यो घालतालो आनी त्या भाशेन ताका वाखाणटाले पूण कांय जाण आता मिमिक्री करतात आनी ताची कांतारां करतात ताच्या पडलेल्या ताळ्यान लोनाचे कांतार म्हणटाना ते अशें करतात पावटो उगलो हे भाशेन हात वयर काडटात आनी मागीर ताचो इस्तीद वयर काडटात हें करी नाकात ताका रेस्पेद मान दियात आतां एम बॉयराचे जायते जाण मिमिक्री करतात पडलेले ताळ्यान ताचे कांतार म्हणटात एम बॉयर पयलींचो पडलेल्या ताळ्याचो ना भांगाराच्या ताळ्याचो ताची कांतारां आदली कांतारां म्हणत आनी दाखयात लोकांक ताचो ताळो कितलो बरो आसा तो आनी जोरी तर हे भाशेन ताची कांतारां म्हणटात ताचे बरे ताळ्यान कांतारां म्हणटात आनी नको जाल्यार ताची कॅसेट आयकात गोल्डन गोवा आनी मागीर ताची कांतारां म्हणटात हे हांवें तुमकां कितें सांगलां तें वायट जाल्यार म्हाका बघसात आनी वायट न्हू जाल्यार म्हाका ताळयो मारात Cantar un calor. Catarra, ciudunu,
Mata muda ramon loka, olha destinha. Até tia vista madiun, nada muda. Vida do chão que tá aqui dele, o pedaço do mar. Ela que tá ali só usada, o chigalhada. Só sangue do daio medalho, tu me mama. Só sangue do daio medalho, tu me mama. Daio medalho, tu me mama. देव बरें करूं हे कांतार कोणे आपल्याक लागून करून दिवचे न्हय हांवें कितें म्हाका दिसला तें कांतार बरयलो आनी आमी दोगांयनी कांतार म्हणला आदी म्हज्या तियात्रांनी हांवें कांतार म्हणटा जे कितें करता ते आपले बरें करतात कितें गोंयकारांक कितें करतलो जाल्यार कोणाचो आदार आसना आपले स्वताचे पयशे मोडून जॉयवीन कितें करता तेजी देवान हे वर्साक खूब आनी आशिर्वाद घालचो आनी ताजो वावर फुडें असो वाडत रावचो अशें म्हाका दिसता हें कितें तो जॉयवीन करता तें एक बरें पावल आनीक सदांच नव्या वर्सान म्हणजे जानेवारीच्या म्हयन्यान तो आपलें फंक्शन हें करता आनी हें पावल सरकारान करूंक मारूंक जाय आसलें गव्हर्मेंटान पूण जर गव्हर्मेंटा कडेन घडोवन आसतलें त्या पासत हो सगळो पेज जॉयवीन आपल्या खांदार घेता त्या पासत हांव जॉयविनाक शाबासकी दिता आनी सगळे तियात्र पळयणाऱ्यांक आमचे जो कोण वोटींग करतात तांकां सगल्यांक हांव काळजांतान देव बरें करूं जायतींच आतां नवीं आर्टिस्टां परसोडटात आनी आपलो बरो वावर हांगासर दाखयतात तातले म्हटल्यार आमचो PSL एकदम खोडेगांत आर्टिस्ट बरो सिंगर आनी ताका सांगत दितात ताच्या हांव खोडेगांत आर्टिस्ट आमचे एकदम बरें वावरता सिंगींग बरें करता आनी अशें आपलो वॉर्डरोब आपण शिवता आनी ते तेर्राकसून हे तेर्राक ती एकलेच मोटरसायकल चलोवन येता इतलो बरो वावर एंड डेडिकेशन ते आनी कोणूच न्हय आमचे बाय ट्रेसी ताका तुमी मोगान येवकार दियात ताळयो मारून ट्रेसी ओके कांय कारणांक लागून दुसरें खांदारकी कोत्तरी आतां आमचो म्हजो चड आवडीतो सिंगर आनी तसोच एक बरो कंपोजर आनी ताज्या कंपोजिंगा वरवीं हांवें इनाम जिखलेलो आसा बऱ्या सॉंग सोलो ताका हांव सदांच वाखणटा आनी ताज्या बरोबर सिंगींग करूंक येता आमचे कोरजोडीर बाय प्रजक्ता हांकां दोगांयकूय तुमी ताळयांनी येवकार दियात टोनी रिबंदर आनी प्रजक्ता वेलकम Monte Bocanaci da Malui, na casa della Nespele poi tanta, a Nespele tu pare a Montele a Gattia de la Cara. Io già in spazio a Burgata, per le dai di sana con Shakira Cani, con quelle troppo mi cade alla fare, mi mando a danza maravilla de Cani. Io da di nato sai da Ruga, ma ho so dai de bati deri, nattani na marati bolo che sai, io da di bolo che sai, nattani na marati bolo che sai, io da di bolo che sai, Jadi mana itu mau repot soalnya mereka darah pulang sampai pun mereka gede balaka. Abi itu baik kita sudah darah manja, baik kali manja itu jangan lupa kita. Kita jangan itu baik itu mereka, bapak tu yang kita tahu itu. Itu baca darah pulang sampai, kita kudu kita tahu itu kesitu. Itu bagani apa dia adalah, kenas baik orang jadi akan sur. Itu bagani apa dia adalah, kenas untuk jadi akan sur. Tahu jangan.
खाली नाचल्या तियात्रा जवळ सकाळी उतरला बिंदू जायचं कोणी मार बासमतीला तियात्रा आणि नाचू पाठी राहूच्या ना हांव प्राजक्ता कवळेकर. हांव फर्स्ट टायम मारियन फर्नांडीस यांच्या तियात्रान देवाचें नांव जियेता नांव हेतून हांवें फर्स्ट टायम तियात्रान एक्टींग केली. ताच्या पयलीं हांव थिएटर आनी फिल्म्स हेतून हांव एक्ट करतालें. आज सकाळच्यान हांव हांगा अवॉर्ड्सांक आसा. हांव एक तियात्र म्हणटालें टोनी दे रिबादनर बरोबर. पूण ही अरेंजमेंट हे परफॉर्मन्सीस आनी हे सगळे लोक इतले एकामेकाक सपोर्ट करता आनी हेल्प करता. इवन द परफॉर्मन्सीस वर सो गुड दॅट it makes me happy that a community is supporting and helping each other gain such heights. Thank you very much, and I am grateful to be a part of it. Thank you very much. How was your experience? अनुभव कसो आशिल्लो तियात्रान काम करपाचो? तियात्रानो तशें सांगपाक गेलें जाल्यार तियात्राचो एक्सपिरियन्स इज व्हेरी डिफरंट दॅन वॉट माय एक्सपिरियन्स इन एक्टींग इन थिएटर वॉज. एक्सपेरिमेंटल थिएटरांतल्यान काम करून येयल्या कारणान ऑडियन्स हाडपाक जी कितें प्रॉब्लम्स लागता वा ताकद लागता न्ही तेतूनच अर्धे तुमचे वता टेन्शन. बट हियर एक्टींग इन तियात्र द स्टेज द ऑडियन्स वॉज सो हेल्पफूल अँड वेलकमिंग. वास्कोची एक खबर जशी की आमी वास्को परफॉर्म केले रवींद्र भवनान अँड वी हॅव अ ओपनिंग सॉंग जातून आमी सगळीं जाणां स्टेजीर येता आनी आमी सॉंग म्हणटा. अँड दॅट वॉज द फर्स्ट टायम आय सॉ अ फूल थिएटर वीच वॉज सो ओवरवेल्मिंग. हांव तेन्ना तशें म्हाज्या दोळ्यान दुख्खां येयल्ली की इतले कशे लोक हेल्पफूल आनी सपोर्टीव आसा. ताळयो आनी इवन आफ्टर एवरी तियात्र लोक येवन मेळटा की आपूण आयज पळयलें. देर वर पीपल हू हॅव सीन दीस तियात्र फॉर 5 times 6 times अँड दे हॅव कम अँड दे हॅव मेट अस अँड सेईंग दॅट यू नो इट इज व्हेरी गुड, डू इट, करत राव, अशें बरें करता तूं बी अशें म्हणून. Best story, Prince Jacob. Muncul kaca akan Mario. Sorry, itu juga kalau Prince Morgan Dario Pavo. Itu Pavo yang sedikit kita betul. इश्टानो फाटल्या चार चलता ते कोणेच पळोवंक ना. कितले पर्सेंट एवॉर्ड पडले तुका वोटींग जालां तें कळटा. तो हाचेर चडशी कोणाचेर नदर वचोंक ना. स्पेशली जॉयबीनान केला कारण कांय जाण म्हणटात की तो आपणाक जाय तें दिता म्हणून. ताका लागून इश्टानो जेन्ना पाद्री पियो तियात्रान अनाउन्स केलो कांय जाण म्हणूंक लागले जे आतां देवाचे आनी पाद्रीचे तियात्र वयता. म्हजो बरोवपाचो हेतू आसलो की देवाचे आनी पाद्रीचेर तियात्र बरोवन पासून एवॉर्ड मेळोंक जाता. 2 एवॉर्ड फावो जाले म्हाका. एक एवॉर्ड बेस्ट तियात्र आनी एक एवॉर्ड बेस्ट स्टोरी. आनी तो दोनूय तियात्र एकूच सांत पाद्री पियो हाका फावो जाल्यात. हांव सगल्या लोकांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा जाणी म्हाका वोट केलो ह्या तियात्राक आनी ज्या लोकांनी म्हजो तियात्र पळयला. मागता तुमच्या भुरग्यांक हो तियात्र दाखोवपाक सुपर 8 OTT प्लॅटफॉर्माचेर आसा. तेच परी हांव म्हज्या सगल्या कलाकारांक जाणी भाग घेतला ह्या म्हज्या तियात्रान, म्युजिशनाक, म्हजे स्टेज हँड हांकां सगल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. हे अवॉर्ड हांव तुमकां भेटयता. कोंकणी प्रेक्षकाक तूं आनी कितें नवीन दिवपाक सोदता? कोंकणी प्रेक्षकाक नवें म्हणजे नवें कितें पालकार येवपाक जाय. आतां दुसरे तियात्र जायते मेवतात पूण इतिहासीक तियात्र, पौराणीक तियात्र हे जोबरशे जायना. हाका लागून हांवें चिंतलें पाद्री पियो हो तियात्र दाखोवचो. आनी आतां सद्याक म्हजो तियात्र चालू आसा फातिमा सायबीण बोरमाश्याची माय. होवूय तियात्र पळोवचो कारण हो कोरेजमांतूय चालू आसतलो. तशेंच डायलॉग तर त्या तियात्रान ना जाल्यार त्या तियात्राक आनीकूच पेस आनी वजन आयना. आनी हेच एकदम पेस आनी वजन दिवन बेस्ट डायलॉग अवॉर्ड गोज टू
फ्रांसीस देव तुवें B for ball, C for cat, D for dog, C Goku, Ichi, Rato Gonzalez. पण आताची भुरगी जी मोबाईल घुसल्या आता ABC Congratulations and important. A for Android, B for Bluetooth, C for chat, and D for download. ह्या प्लॅटफॉर्माचेर रावन हे अवॉर्ड फावो केल्ल्या खातीर हांव सगल्यांच्या नांवान सगळ्यांक कोणाक अवॉर्ड फावो जालो तांच्या सगल्यांच्या नांवान धाकटेशेंच देव बरें करूं म्हणटा बाब जॉयविना कित्याक ताणें आपल्या बोल्सांतले पयशे मोडून हे अवॉर्ड आमकां फावो केले. हांव कोणें वोटींग केल्या त्या लोकांकूय काळजाच्या कॉलेजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी असलेच अवॉर्ड करून ताणें वचचे कित्याक ह्या अवॉर्डा वरवीं जायत्या आर्टिस्टांची उर्बा वाडटली आनी ह्या पालकार नवे नवे आर्टिस्ट भितर सरतले. आनी एक धाकटीशी आउट ऑफ लँड हें हांव सांगूंक सोदतां. ओदो स्पीच करता आसतना बाब जॉन डिसिल्वान सांगलें की हो वाव तर मुखार येतलो जावं आनी आदल्या आर्टिस्टांचो गूड आसपाक येतलो जाल्यार हे व्हिडियोज युट्यूबाचेर वा आनी कित्याचेर अपलोड करूंक जाय. हांव युट्यूब म्हजें चॅनल उक्तें करूंक नासलें हांवें. म्हाका मोटिवेट करपी युट्यूब चॅनल उक्तें करपाक बाब जॉयविन हांव काळजाच्या खोलेंतल्यान ताजे उपकार आठयता. ताका लागून युट्यूब चॅनल उक्तें करूंक पावलो. ताजे उपरांत म्हाका मोटिवेट केलो बाब लॉरी ट्रॅवासो आनी बाब जॉन डिसिल्वा. आयज हांव ज्यांच्यानी कोणें युट्यूब चॅनल उक्तें करूंक ना तांकां मोटिवेट करूंक सोदता कित्याक पयशे मेळटा म्हणून पयशे मेळटले म्हणून न्हू कित्याक आमी आयज ना फाल्यां संवसार सोडून वेतले पूण आमचो वाव जर मुखार उरतलो हो उगडासात दवरतलो जाल्यार युट्यूब चॅनल आमकां बरो एक मिडियम आसा. सो सगळ्या ते उपकार म्हाका जावं ते कॉमेडियन जावं ते कोण सिंगर जावं आनी कोण ते बरयता पालकार वावर करतात आनी आपलोसो धाकटोसो वावर युट्यूबाचेर पयशांक लागून न्हय पूण फॉरेवर आपलो उगडास दवरपाक एक संविधान कसो वचचो म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद म्हजें आयकल्ले खातीर. देव बरें करूं बरी येवजण बरी सुचना दिली आनी देव बरें करूं आमचो सिरीज चडांत चड. जरी तर बेस्ट स्टोरी बेस्ट डायलॉग हे सगळे फुडें वेतले जाल्यार आमकां जाय बेस्ट डायरेक्टर. आनी जरी तर आमी डायरेक्टराची तोखणाय केली जाल्यार आमकां आनीकूय डायरेक्टर आपले बरें बरें डायरेक्शन दितले. तर दुसरो अवॉर्ड वेता फॉर बेस्ट डायरेक्शन आनी हो अवॉर्ड दिवंक आमचो मेलोडी जाचो ताळो आख्ख्या संवसाराक गायता आनी ताजी बरी कंपोजींग बरी उतरां आख्खी फॅमिलीच ताजी तियात्रीस चड तोखणाय करूंक चड वेळ ना. तो आनी कोणूच न्हय द बेस्ट सिंगर म्हजो चड आवडीचो एंटनी सेनाक तुमी जोरदार ताळयांनी येवकार दिवचो. आनी म्हाका हे दोनी अवॉर्ड तुज्या हातांतल्यान ताका दिवं. अवॉर्ड गोज टू द बेस्ट डायरेक्टर. Best director, Lori Travasu. Chickasli Fula. आनी एकदा जोरदार ताळयो आमच्या लॉरी फॉर द बेस्ट डायरेक्शन डिजर्विंग. Ada Nidivya, yang fulana Nidivya ada pasal susaya wow. देव बरें करूं सगळ्यांक. आनी तुमचोय नाही कितें अवॉर्ड मेळ्ळे ते म्हाका आनी आमकां म्हणजे आनी इतले अवॉर्ड मेळोन पार्टी बरी तेंची इतले अवॉर्ड मेळोन तो म्हाका पिक्चराक येना अजून पूण टायटल जेन्ना रेडी जाता तेजो स्पेलिंग कितें सारकें जाल्यार चोय म्हूण ते बंद धाडटा. ओके देव बरें करूं इतले अवॉर्ड्स हो जाले हाचे खातीर. आनी म्हजी टीम जे बराबर आसात सगळे जावं फ्रँकी जावं विल्बन रियोमा ही सगळी हांगासर आसात. नॉर्मन सगळ्यांक देव बरें करूं कारण डायरेक्टर जाण आसता की तूं सुचपाक पडटा. देव बरें करूं तुजें उतरां.